लोकांचो जाय तसो रिस्पॉन्स नाशिल्ल्यान राना हक्काच्या केशींचो निकाल लावंक कळाव. मुख्यमंत्री म्हणटा 10,000 मायल्स क्लेम 31 मार्च मेरेन जाता तितले सेटल. 26 जानेराक ग्रामसभा. स्मार्ट सिटीच्या कामार 2 दिसां भितर सेफ्टी मेजर घेयात, नाजाल्यार कारवाय. महापौराची कॉन्ट्रॅक्टरांक शिटकावणी. आपाची पुलीस कंप्लेन. मुख्यमंत्र्यान आपयली खासा बसका. सोमालिया लागसर हायजॅक जाल्ली cargo ship MV Lila Norfolk भारतीय नौदळान केली रेस्क्यू. 15 भारतीयां सयत 21 जाणांचो क्रू रेस्क्यू. नव्या बिल्डिंगांनी ॲडव्हान्स पॅरामेडिक्स वेवस्था करी मेरेन ऑक्युपन्सी ना. आरोग्य खात्याचो विद्यार्थी सेल्फ हेल्प गटांक एमर्जन्सी प्रथमोपचार प्रशिक्षणाचो प्लान. अरबी दर्यात वादळ म्हूण गोंयांत पावस. हवामान खात्याचो संचालक म्हणटा फुडले 2 दीस पावस. शेतकी संचालक म्हणटा असल्या पावसाचो पिकाचेर परिणाम ना, दाट पडल्यार हुस्को. हरमल गिरकरवाड्यावेल्या 51 स्ट्रक्चरांक सील मारपाचो हायकोर्टाचो आदेश. सोमार सावन अंमलबजावणी. सीआरझेड अधिकारी पुलिसांक घेवन गिरकरवाड्यार स्ट्रक्चरां सोदून नोटिशी. साळगांव मसुंडे भायर हॉटेल ऑन व्हील्स बस घेवन आयिल्ल्या कर्नाटकी ट्युरिस्टांनी मसुंडेच्या दारार खाण जेवण घेवन थाटलो संवसार. थळाव्यान व्हिडिओ घालो वाऱ्यार. बोरये लोकवस्तीत बिंदास भोंवतल्या बिबट्याक राना खात्यान धरलो, व्हेलो बोंडला. फाटले कांय दीस ह्या वाठारांत बिबटो भोंवता म्हूण बोवाळ पडिल्लो. शिवोले 5 पिलाराचो पास्टर डॉमनिकाक तडीपार करचो म्हूण उत्तर गोंय एसपीची उत्तर जिल्लोधिकाऱ्याक चीट. धर्मांतरा आनी करणी करता म्हूण म्हापशें पुलिशेन डॉमनिकाक धरिल्लो. संजीवनी साखर कारखानो परत सुरू करात म्हूण गोमंतक पुरस्कार संघटना तेमाक सोमार मेरेन निर्णय घेयात, नाजाल्यार आझाद मैदानार धरण्याक बसपाची शिटकावणी. अस्तंत बंगालात धाड घालूंक गेल्ल्या ईडीच्या अधिकाऱ्यांचेर जमावाचो हल्लो. रेशन घोटाळो प्रकरणात टीएमसी फुडाऱ्याचेर धाड. 3 अधिकारी आनी पत्रकार बेपत्ता. केंद्रात दाखल. महाराष्ट्र सहकारी बँकेच्या घोटाळ्याविशीं महाराष्ट्रांतल्या 6 सुवातींनी ईडीची धाड. शरद पवाराचो पुतणयो आमदार रोहित पवाराचेर ईडीची धाड. अदानी उद्योग समूह तेलंगणात करतलो युद्ध सामग्री, क्षेपणास्त्र आनी ड्रोन उत्पादन. मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डीक मेळ्ळ्या उपरांत अदानीची घोशणा. कृष्ण जन्मभूमी प्रकरणात सुप्रीम कोर्टाचो हस्तक्षेपाक न्हयकार. पीआयएल न्हयकारपी अलाहाबाद हायकोर्टाच्या आदेशाआड याचिका घेवंक सुप्रीम कोर्टानूय दिलो न्हयकार. लिकर स्कॅम केशीत जेलीत आशिल्लो आपाचो खासदार संजय सिंगाक राज्यसभेची परत उमेदवारी. दिल्ली कोर्टान उमेदवारीच्या कागदपत्रांचेर सय करपाक दिली परवानगी. गोंयांक महाराष्ट्राचो जिल्लो कशें वागयतले आदले केंद्र सरकार. आतांच्या सरकारान दिली गोंयकारांक स्वतंत्र वळख. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत साखळे कॉलेजीत उलयलो. पर्वरी उड्डाणपुलाच्या कामा खातीर येरादारी वेवस्थापन आराखडो तयार. हेवी गाडयांक बान्या वाया दोडामार्ग दिवचलेच्यान दक्षिण गोंयांत, म्हणटा मुख्यमंत्री. संजय स्कुलाचे वोकेशनल सेंटर परत उक्ते करात, नाजाल्यार पर्पल फेस्टा वेळार करतले निशेध आनी निदर्शनां. पालकांचे आझाद मैदानार धरणे. मुख्यमंत्र्याचे मध्यस्थीची मागणी. Panaji Gymkhana members league 3.0 T20 cricket टुर्नामेंटाचे उक्तावण. बांदोडकर क्रिकेट ग्रावंडाचेर उक्तावणाची मॅच. धेंपो चॅलेंजर्स आड प्रिस्कॉन पॅन्थर्स. T20 world cup 1 जून सावन भारत आड पाकिस्तान मॅच. 9 जूनाक न्यूयॉर्कात भारताची पयली मॅच. 5 जूनाक आयर्लंडा आड वर्ल्ड कप फायनल 29 तारखेक.